आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां भागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। गोंयांतल्या पारंपारीक कार्निवालाचे एक भाग जावन आशिल्ल्या जमनीवेल्या खेळांक कालच्यान सुरवात जाली। काल राय हांगाच्या सेंट टेरेसा हायस्कुलान नामनेचे तियात्र कलाकार झेवियर दे मायना हांच्यो 3 पार्टी सादर जाल्यो। गोंयांतलो पारंपारीक कार्निवाल फाल्यां 1 मार्चासावन सुरू जातलो। गोंय तियात्र अकादेमीन ह्यो पार्टी पुरस्कृत केल्यात। तियात्र अकादेमीचे अध्यक्ष अँथनी बार्बोजा हांणी हे जमनीवयले खेळ शाळेच्या विद्यार्थ्यां मेरेन पावचे आनी तातूंतल्यान उर्बा घेवन विद्यार्थ्यांनी अशा खेळांनी आनी तियात्रांनी वांटेकार जावचे ह्या उद्देशान हे खेळ काल विद्यालयान सादर केल्यात अशें सांगलें। अंदूच सुमार 40 खेळांचे पंगड आपले तियात्र घेवन तयार आसात। फाटल्या कांय वर्सांनी मडगांव पालिकेन आपल्या करांनी कसलीच वाड करूं नाशिल्ली ते फाटभुंयेर अंदू वर्सा कांय करांनी 10 ते 15% वाड जावं येता। मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार हांणी ही म्हायती दिली। मडगांव पालिकेची रोखडीच अदमासपत्रकी बसका जावपाची आसा। त्या आदी आर्थीक बाबींचो नियाळ घेवपा खातीर काल पालिकेन खाशेली बसका आपयल्ली। ते बसकेन हो विचार मुखार आयला अशें शिरोडकार हांणी सांगलें। मडगांव पालिकेन घरपट्टी करान कसलीच अदीक वाड करपाचो निर्णय घेवना, मात जे लोक घरपट्टी भरनात तांकां 12% व्याज लावपाचो निर्णय घेतला अशी माहिती शिरोडकार हांणी ह्या वेळार दिली। गोंय सरकाराच्या पर्यटन खात्यान राज्यांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर बीच शेकांच्या कामाची अचकीत तपासणी केली। ह्या तपासणेन गोंय शेक धोरणाचे नेम पाळी नाशिल्ल्याचें उक्ताडार आयला। हातूंत शेक भाड्याक दिवपाच्या घडणुकांचोय आस्पाव आसा। हाका लागून नेम मोडिल्ल्यांक कारणां नोटीसी धाडल्या। हे तपासणे मजगतीं अधिकाऱ्यांक फक्त उत्तर गोंयान वट्ट 80 नेम मोडिल्ल्याची प्रकरणां मेळ्ळीं। तातूंत शेक भाड्याक दिवपाचोय आस्पाव आसा। गोंय शेक धोरणा खाला ह्या शेकांक नोटीस धाडल्यात जाल्यार दक्षिण गोंयान 19 शेकांनी नेम मोडल्यात। शेकांनी जावपी बेकायदेशीर प्रकार उक्ताडार हाडपा खातीर आनी धोरणाचे नेम पाळटा काय ना हें निश्चित करपा खातीर ही तपासणी केली। महाविद्यालयांतल्या विद्यार्थ्यांक विशयाचेर अतिरिक्त तशेंच वेवसायीक गिन्यान मेळचें ह्या हेतून आतां सरकारी महाविद्यालयांनी तज्ञ आनी वेवसायिकांची व्याख्यानां जातलीं। ह्या खातीर उच्च शिक्षण संचालनालयान पात्र मानेस्तांची नेमणूक करतले। उपरांत व्याख्यात्यांची खाशेली वळेरी तयार करतले। हे वळेरेंतले मानेस्त वेगवेगळ्या महाविद्यालयांनी व्याख्यानां दितले। बँकिंग, वेपार, उद्देग, फार्मसी, IT, संगणक, पर्यावरण मळार तशेंच वेगवेगळ्या प्रकल्पांत 10 वर्सां काम करपाचो अनुभव आशिल्ले अधिकारी वा तज्ञ व्याख्यानां दिवपाक पात्र आसात। ते खातीर तांकां उच्च शिक्षण संचालनालयान अर्ज करून सविस्तर म्हायती दिवची पडटली। ज्या व्यक्तींनी एका विशयान डॉक्टरेट PhD पदवी मेळयल्या आनी त्या विशयान खाशेलें योगदान दिलां ती व्यक्ती व्याख्यानां दिवपाक पात्र थारता। फक्त तांणी प्रमाणपत्रां वा योगदानाचे दाखले सादर करप गरजेचें। इत्सूक उमेदवारांनी प्रमाणपत्रां सयत 12 मार्च मेरेन उच्च शिक्षण संचालनालयाच्या कार्यालयान अर्ज सादर करचो अशें कळीत केलां। प्रकाशन नेक्स्ट ह्या संस्थेन मडगांव रवींद्र भवनाच्या सांगातान घडोवन हाडिल्ल्या द गोवा बुक फेअर आनी बाल साहित्य महोत्सवाक काल मडगांवच्या रवींद्र भवनात सुरवात जाली। काल सांजवेळा हो महोत्सव उक्तो जाल्ल्याची औपचारीक घोशणा जाळवणदारांनी केली। 3 मार्च मेरेन हो महोत्सव चालू आसतलो। सध्या ह्या महोत्सवाची कार्यावळ रवींद्र भवनात चालू आसा। ह्या महोत्सवा निमतान रवींद्र भवन वाठारान व्हड पुस्तक प्रदर्शन भरलां। सुमार 40 पुस्तकांची दालनां उबारिल्लीं आसून तातूंत वेगवेगळ्या भासांची पुस्तकां विक्रेक दवरल्यात। ह्या महोत्सवान वेगवेगळ्या लेखकां कडेन भुरग्यांचो संवाद सादपा खातीर कार्यशाळा घडोवन हाडल्या। ह्या कार्यशाळांनी 80 परस चड लेखक आनी कथाकार वांटो घेतले। ह्या 5 दिसांच्या महोत्सवान वट्ट 150 वेगवेगळ्यो कार्यावळी जावपाच्यो आसात अशी माहिती जाळवणदारांनी दिली। अध्ययन आनी अनुभूती घेवन वास्तवीक जग आनी वेगवेगळे प्रसंग समजून घेतल्यार खुबशे प्रश्न सुटावे जावंक शकता हाची देख स्वामी विवेकानंद हांणी संवसाराक दिल्या। आयची पिळगी हुशार आसा मात तांकां सगळें रोखडेंच जाय। मेहनत, जिद्दीन ध्येय मेळोवपाची उमळशीक तांच्या मदीं कमी दिसता। हे सगळे प्रत्येकान आपल्या आत्मविश्वासाचेर विस्वास कमी दवरिल्ल्यान जावंक लागलां अशें मत कन्याकुमारी स्वामी विवेकानंद केंद्राची उपाध्यक्ष पद्मश्री निवेदिता भिडे हांणी व्यक्त केला। ती 14व्या DD कोसंबी विचार महोत्सवान स्वामी विवेकानंदाचो संदेश ह्या विशयाचेर उलयताली। इंडियन सुपर लीग फुटबॉल सर्तीन काल नवी दिल्लीन जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमान FC गोवान पंजाब FCचो 1-0 असो पराभव केलो। FC गोवा 4 मार्चाक मोहम्मदन FC आड खेळटलो जाल्यार पंजाब FC 6 मार्चाक हैदराबाद FC आड खेळटलो। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले सांजवेळा 7:20।